एमपीटी कडेन रिक्वेस्ट केल्ले की हो ग्राउंड तुमी आमकां दिवचो थ्रू GCA नाल्यार खंयच्याय दुसऱ्या एजन्सी कडल्यान आमी तो करून घेता म्हणून. पण एमपीटीकूय कळपाक जाय की तांची सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें तरी आसा आनी हो ग्राउंड असो न्ही की आनी कित्याक पयलो यूज जातालो आनी आतां तो आमी मागता. आमी जो पयलीं पसून हो ग्राउंड आसा तुमकां आतांच सांगलें हांवें आर्लेम ट्रॉफी जावं जॉनी मेमोरियल फुटबॉल टुर्नामेंट जावं नाल्यार बांदोडकर ट्रॉफी जावं ह्यो सगळ्यो ह्या जाग्यार जाल्ल्या. इंडियेचे आज तुमी व्हडले व्हडले क्रिकेटर पळयता ते ह्या ग्राउंडार खेळून म्हाका दिसता आज ते व्हडले क्रिकेटर्स जाल्ले आसा आनी त्या खातीर आमच्या वास्कोच्या भुरग्यांक ग्राउंड आसप हो खूब म्हत्वाचो. आमी आतां बुटेबाट ग्राउंड रिनोवेट केला नाजाल्यार आनी एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स येता आमी तिलक मैदान टोटली नवो करता. ही एक गजाल जाली पूण क्रिकेटी खातीर एक डेडिकेटेड ग्राउंड आसप म्हाका दिसता काळाची गरज आसा आनी तशें जालें जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या भुरग्यांक चान्स मेळटलो हांगा खेळपा खातीर. GCAक सांगून नाल्यार गव्हर्मेंटा कडल्यान प्रेशर मारून ताचें सौंदर्यीकरण करप नाल्यार ताचेर टर्फ घालप हें सगळें आमी करूंक शकता. पूण त्या खातीर आमी सांगलें की एमपीटी तुमी खर्च काय करता आमी खर्च करतात तुमी फक्त आमकां NOC दिया. पूण तांणी अजून पर्यंत आमकां हें करूं ना. हांवें कालूच ऑनरेबल CM म्हणजे आमी डायरेक्टली सेंट्रल एजन्सीजांक बरयना आमी डायरेक्टली CMाक बरयलां की हो ग्राउंड तुमी आमकां मेळोवन दिवचो म्हणून एमपीटी कडल्यान. आनी हांव एमपीटी कडल्यान रिक्वेस्ट करता की जाता तितले बेगीन तुमकां सपोज तुमकां एमपीटी आज हांगा खूब ग्रो जाल्या आनी एमपीटीकूय खूब बिजनस मेळ्ळा तेन्ना तुमची जबाबदारी आसा तुमची सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ती वळखून तुमी हो ग्राउंड काडून ह्या भुरग्यां खातीर दिवपा जाय. फुडली पिढी आज आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी म्हणटा की फुडली पिढी जी आसा ती फीट जावपा जाय आनी ताच्या खातीर फीट इंडिया मुवमेंट तांणी स्टार्ट केला. ताच्या अंतर्गत वेगळे वेगळे कार्यक्रम आज हे करता. सो आमी बरयला की अंडर नरेंद्र मोदीची फीट इंडिया मुवमेंट एमपीटीन हो ग्राउंड लोकल्सां खातीर दिवचो. हांगा शर्मानी स्पोर्ट्स क्लबा सारके कितलेशेच क्लब्स आसा जे फुडें येवन हो ग्राउंड मेंटेन करूंक शकता. आयच्या तारखेन शर्मानीच आपूण एकटेच धांवपळ करता हो ग्राउंड मेंटेन करपा खातीर. म्हजी एमपीटी कडेन विनंती एज युअर रिस्पॉन्सिबिलिटी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी हो ग्राउंड तुमी आमकां दिवचो. आनी जेन्ना सेंट्रल मिनिस्टर येतलो हांव ऑनरेबल CMा कडेन अपॉयंटमेंट घेवन तांचे कडेन उलयतलो कित्याक हो ग्राउंड मेळप आमच्या मुरगांवच्या लोकां खातीर खूब इम्पॉर्टंट. हो ग्राउंड म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा आनी हांव फुडलीं 2 वर्सां म्हणजे कसोय करून एमपीटी कडेन प्रेशर घालून आमच्या ऑनरेबल CMाचो सपोर्ट घेवन आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टराचो सपोर्ट घेवन हो ग्राउंड परत एकदां मेळोवपाक म्हजो 100% प्रयत्न आसतलो. आमी एमपीटी कडेन 2दां सांगिल्लें आसा आमी ऑनरेबल CMाकूय रिक्वेस्ट केल्लो आसा की हो ग्राउंड आमकां दिवचो म्हणून. आनी तशे खुबशे पेरंट्स आसा म्हणजे कांय ना म्हणल्यार 200-300 पेरंट्स आमचे कडेन येवन आमचे कडेन मेळटात आमकां डिस्कस करता हें करचें म्हणून. सो आमीय ठरयलां की फुडल्या ह्या 2-3 म्हयन्या भितर ह्या सगळ्या पेरंट्सांक एकठांय करपाचें जे म्हजे कडेन आयला तितले आनी तांचो एक मुवमेंट स्टार्ट करपाचो. हांव सगळ्या पेरंट्सांय कडेन रिक्वेस्ट करता भुरग्यां कडेन रिक्वेस्ट करता. आमचें लायफ आज म्हणजे काबार जावपा आयलें पूण फुडलें आमचें जें फ्युचर आसा आज आमी पयले धाकटे माणकुले भुरगीं सुंदर क्रिकेट खेळटालीं. सो तांचे फ्युचरा खातीर आमकां कोण तरी गोंयच्यान नाल्यार वास्कोसून विराट कोहली जाय जाल्यार म्हाका दिसता ह्या ग्राउंडा खातीर आमी सगळ्यांनी येवन फायट करचें पडटलें. ह्या खातीर हांव सगळ्यां कडेन मागता हातून भितर ऑपोजिशन रुलींग कोण पॉलिटिक्स करपाची कांय गरज ना. ग्राउंड आमच्या भुरग्यां खातीर जाय आनी त्या भुरग्यांचो ग्राउंड जाय जाल्यार आमी सगळे एकठांय येवपा जाय. आनी त्या खातीर हांवें जे एक मुवमेंट स्टार्ट केला त्या मुवमेंटाक सगळ्यांनी सपोर्ट करचो आनी फुडल्या काळांत आमी तुमकां आमचो कितें प्लॅन ऑफ एक्शन आसा ते सांगतले. आमी पयलीं सगळेच वचून रिक्वेस्ट करतले ऑनरेबल CMाक मेळटले GCAक मेळटले कित्याक GCAन लास्ट टायम आमकां उतर दिल्लें की तुमी आमकां NOC दिया आमी हो फूल ग्राउंड नीव करता. सो एमपीटीकूय इन्वेस्ट करपाची कांय गरज ना. हो ग्राउंड असोच पडला इतलीं वर्सां पळयता आमी हो आतां ग्राउंड असोच आसा तो सपोज बरो जालो आनी इफ वी कॅन यूज इट म्हाका दिसता दॅर इज ताच्या सारक्यान दुसरी बरी गजाल आसपाना. आनी त्या खातीर हो जो आमी एक मोहीम स्टार्ट केल्या ताका सगळ्यांनी सपोर्ट करचो आनी फुडल्या काळान आमचे कितें प्लॅन ऑफ एक्शन आसा तो आमी सगळ्यांक सांगतले. आमी पयले बरे भशेन सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करतले की आमच्या भुरग्यां खातीर तुमी हो दिवचो ना जाल्यार मागीर आमी सगळे मेळून कितें तरी एक प्लॅन ऑफ एक्शन करतले आनी फुडें सरतले. वॉज एमपीटी ग्राउंड हांव धाकटेचो व्हडलो हांगा जाल्लो हांगालो कावन्सिलर हांव म्हाज्या वॉर्डान पडटा हांव हांगा पांय फोडून घेतलेले आसा ह्या गांवाचे खळयले आसा. हांगा दिलीप वेंसरकर जशें आमचे दाजी बाबान म्हटलें हांगा वेंसरकर जवाहरलाल सेना इतले व्हडले प्लेयर हांगा खेळून गेल्लेले आसा आनी एक रणजी ट्रॉफी खेळून गेल्लेले आसा तेन्ना हांव पळयल्लेले आसा इतली ग्राउंड ही एक आयडेंटिटी आसा ह्या गांवाचे हेजे व्हडले स्टार प्लेयर खेळून गेल्लेले आसा ही मेंटेन करपाक जाय. फाटीं मदीं अशें आमकां आयकूंक येयलें की एक
5-6 वर्सां पयलीं की हांगा एमपीटी आतां एक वेअरहाऊस कंटेनर यार्ड करपाचे आसलेले. त्या टायमाचेर आमी एज अ कावन्सिलर तेन्ना हांव आमी हांगा येवन आमी सगळ्या लोकांक जमा करून आमी अशें एज्युकेशन काय केल्लेलें की हांगा दिवचे ना म्हणून. खंयसर ते एमपीटीन एक स्टेप फाटी घेतले. म्हणजे एमपीटी खबर आसा की हांगा समज तेंच्यांनी कितें केलें जाल्यार हांगाले लोक ओगी रावचे ना. आनी सांगता जशें दाजी बाबान म्हटलें तशें सीएमाक विचारून करपाक जाय, करपाची गरज आसा. त्याच्या भायर हांगा जे लोक जे आहा लोकल आहा तेंच्यांनी कंपल्सरी हांगा येवपाक जाय. ते येतले येवपाक रेडी आनी म्हणजे ते खंयच्या एक्सटेंडार वचपाक रेडी आसतले. जशें आयज तुमी पळयता आसतले तुम्ही हांगाच पळयता ती गेट पयली आसतली एमपीटी ग्राउंडाची गेट. ह्या एमपीटीची गेट अशें ह्या परिस्थितीन आसा आनी ते नाका थंय गेट मारपाक वयता. आयज थंयसर एक डावन रॅम्प केल्लो आसा एक आनी त्या डावन रॅम्पाक थंयसर गेट करपाक ते वयता. थंय वचपाची कसली गरज आसा? जाय थंय तुमी कित्याक हें करिनात? आयज आमी आमचे ऑलरेडी एमएलए दोनूय एमएलए बाब संकल्प आनी दाजीन दोगांयनी एक सीएमा कडेन निवेदन मांडलेलें आसा की ही गेट ओपन जावपाक जाय. ही गेट ओपन जावपाक जाय 100% जावपाक जाय. आमी नासलेले पूण आयज म्हाका दिसता एक विका भितर हांव तुमच्या माध्यमान एमपीटीच्या चेअरमॅनाक आव्हान करता ह्या एका विका भितर समज ती गेट ओपन करिना त्याचो म्हाका दिसता ह्या भायणाकार लोक गेटीचे किंवा त्या कंपाऊंडाची हालत कितें करतले आमकां खबर ना. लॉ म्हणजे कायदो आमकां आमच्या हातीन घेवपाक दिवं नाका. तुम्ही बरे भशेन ती गेट आनी कंपाऊंड वॉल आयज म्हाका हांव फेस करता म्हाजो वॉर्ड पड लागता तो. आयज थंयसर तुमी पळयता आसले थंयसर एक्सिडंट दोन जाल्लो आसा. ते डार्क स्पॉट जाल्लो आसा. काय दिश्टी पडना फुडली गाडी कशी येता पळय ती. फाटीं 2 एक्सिडंट जाल्लेले आसा. हांव खपोवन घेवचो ना. हांव आमच्या एमएलए ऑलरेडी सांगलेलें आसा एमएलए फूल आमच्या फेवरान आसा आनी मुरगांवचो एमएलए आमच्या फेवरान आसा. आमकां खबर आसा सीएम सुद्दां आमच्या फेवरान आसता. पूण हे समज फाल्यां सकाळीं कोणी मोडलें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल जावचें ना. चेअरमॅन रिस्पॉन्सिबल जातलो. हे एक वॉर्निंग आमचे कडसून तेका.